केलवड वच आनी सवेस्पोर तुजे सवें आसूं। नियाळाक आदार। आयज आमी रोमाच्या सांत आग्नेसाची परब संबोरतात। ताचो जल्म एका ग्रेस गरोब्यान जालो। तिची आवय बापूय जेजूक मादी नासली। ताचें काम करपी एक सेवक बायल सदांच निमी घालून रोजार करता। हाचो प्रभाव तिचेर पडटा। आग्नेस तिका पळयता आनी तिचे कडल्यान जेजूची ओळख घेवन जेजूच्या मोगान पडटा। त्या शाराच्या राजाचो पूत तिचे लागीं लोक जावंक परगडटा। आग्नेस ताचें उतर नाकारता, देखून जायत्या आडखळींक तिका फुडो करचो पडटा। पयल्या वाचपांत सावलू फेलिस्तीकारां कडेन लढाई करूंक जावचें ना म्हूण दाविदाक भिवयता। देव आपल्याक आदार दितलोच आनी दुस्मानाच्या हातांतलो सोडयतलो म्हूण दावीद देवाचेर पातयेता। आयच्या शुभ वर्तमानांत आदींच फुडें त्या फारिझेव म्हूण वळखूंक जेजू त्या आर जाल्ल्या मनशांक बरो करता। जेजू आमच्या जिवितांत जायतें बरें करता, पूण वायट वेळ वावरूं वटेन लुकसाण जाता। हाचेर आमी नदर मारतात आनी देवाक पासून पयस वता। सावलू भशेन देवाक उलो मारूंक आमी विसरतात। वायटाक फुडो करूंक आमकां देवाचो आदार मागुया। म्हजो थाराव। जेजू आमचो बरवसो। जेजूची गवाय जावंक दुसऱ्यांक जेजूचो मोग आनी बरेपण शिपडावंक हांव वावुरतलों।